सर लिजेंडरी तियात्री जुजे रोड सद्याक आमच्या मोदींना तुमकां कितें सांगचें दिसता? आयज आमकां एक सॅड आनी दुखाची खबर आतांच मेवली की आमचो एक सारको सुपरस्टार ऑफ कोंकणी स्टेज आनी बरो कांतोरिस्ट एक आमचो आयज सोंपोन गेला बाब जुजे रॉड. हाणें भरपूर तियात्रान कांतारां म्हटलीं आनी आमचो तियात्र जो गोंयांत चलता तो कुवीट शारांत ताणें जायतो प्रमोट केलो आनी तेच बरी ताणें जायते तियात्र बरयले आनी आयज ह्या दिसाक तो ह्या संवसाराक ओद्दोल्लो. हांव एज अ तियात्र अकादमी प्रेसिडेंट आनी म्हजे सगळे वांगडी ह्या दुखाच्या वेळार ताका सपोर्ट सांगात दितात आनी ताचे फॅमिलीक, ताचे घरकान्नीक बाय जुडी, ताचे पूत, ताची धूव आनी ताची सगळी फॅमिलीक आमी आमचे कॉन्डोलन्स पाठयतात आनी देवान तांकां हें दूख सोंसूंक तांकां बळ आनी बरी कृपा दिवची. कारण एक घरांतलो मनीस वचप म्हटल्यार भरपूर फॅमिलीक दूख आसता आनी बाब जुजे रॉड म्हणटा तो एक असलो तियात्रीस्ट जाणें जायत्या लोकांक आपल्या तियात्रान बरी देख दिवन जायते जाणांक रडयल्यात, हांसयल्यात आनी तो एक कॅरेक्टर बरे रोल करपी, बरी कांतारां म्हणपी. ताची सासूमाई बरी तियात्रीस्ट, सासूपाई बरो तियात्रीस्ट. आमचो रोमियो मेंडीस ताचो सासूपाय, ताची सासूमाय आमची फेमस बाय आंतोनेत मेंडीस म्हटल्यार सगळे वळखतात ती ताची सासूमाय. ताची घरकान्नीय तियात्रान काम करपी कांतारां म्हणपी बायजुडीक आनी ताचे सगळे फॅमिलीक, भुरग्यांक आमचे दुखाची बुजवण आमी पाठयतात. सर तियात्र पालकाचेर तांचो कॉन्ट्रिब्युशन तियात्र अकॅडमी बूक पब्लीश करता, तांच्या वर्काक रिकॉग्नायज करपाक तुमी कितें स्टेप्स घेतले वा कितें रिकॉग्निशन दिवपाक तुमच्या सायडीच्यान कितें आसतलें नेक्स्ट स्टेप्स? आमी ताचे तियात्र, ताचे घरकान्नीक मेळोन ताचो तो तियात्र आसा बरयल्लो सगळो आमी पुस्तक रुपान तो छापून फुडले पिळगेक दवरपाचे आमी प्रयत्न करतले. कारण आमी जायते तियात्रिस्टांचे अशे पुस्तकां छापल्यात आनी हो एक महान तियात्रीस्ट, ताचे तर छापूंकूच जाय. एकूच न्हय, ताचे 4-5 तर तियात्र आसात, इवन 10 तियात्र आसात. एकूच पुस्तक फॉर्मान आमी ते तियात्र मोठो बूक करून आमचे फुडले पिळगेक, फुडल्या भुरग्यांक तो सांबाळून दवरून फुडल्या पिळगेन तो पळोवन शिकून तो तियात्र ताचो करूंक अशी आमची अपेक्षा आसतली. आनी आमी ताचे घरकान्नीन वा ताचे फॅमिलीन तर परवानगी दिली आनी आमकां ते पुस्तक ताचे बरयल्लें दिलें जाल्यार आमी जरूर ताचे पुस्तक छापून हाडटले. सर तुमी हांगासर तुमचे कितें मेमरीज बा आयच्या दिसा तुमी शेअर करूं शकता तेंच्या वांगडा? बाब जुजे रॉड हो एक कंप्लीट तियात्रा पॅकेज म्हळ्यार जाता. लायक जुजे रॉड एक सुपरस्टार ऑफ द कोंकणी स्टेज म्हणटा आसतना जायते तेणें आमगे कोंकणी पालकांनी योगदान दिलें आनी ताचे वरवीं हे आतां तो डायरेक्टर बी आहाय तेगेले जायते शिकले, आमी पासून शिकले जायते कितको हें म्हणजे पार्ट कितको आसपा जाय, डायरेक्शन कितको आसपा जाय आनी जायते तो कॅरेक्टर भोव तो कॅरेक्टर रोल सारको चड बरो आसलो. आनी एक तेगे सांगपा म्हळ्यार आतां कोण ओपनिंग कोरस बी म्हणून येता, बरे सूट बी न्हेसोन येताय. पूण जुजे रॉडाक एक स्टायल आसलोली, तो एक शॉर्ट जिन्स पासून घालून तर हितू लोकांक ताका ती भाशे पासून ताका एक्सेप्ट केलो आहा, म्हणजे तो ते लेवलाचो. आनी तो ना म्हळ्यार आमगे जायते आमकां उणपण अशें आनी आमी तेगे टॅलंटांतल्यान आमी जायते शिकले. एंड फॉर अस एंड फॉर द पीपल ऑफ गोवा तो सदांच एक फॅशन आयकॉन म्हणून आसलोलो. तो कितें कोता ते दुसरे म्हणजे कॉपी म्हूण हांव फॉलो करताले. ताका हांव मागोता ताका देवान स्वर्गीय राज फावो केलो.